केसरवाल झरीचे सोबितीकरण करपाच्या कामाचो बुन्यादी फातर शुक्रारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी घालो। केसरवाल झर हे दक्षिण गोंयचे फामाद पर्यटन थळ मात 4 वर्सां सावन ह्या तळाची बाबत स्थिती जाल्ली। आता ह्या झरीचे सोबितीकरण केले उपरांत हो वाठार नितळ दवरपाक थळाव्या लोकांनी तशेंच पर्यटकांनी लेगीत जबाबदारीन वागचें असो उलो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मारला। फाटली 10 वर्सां जाली आमी प्रत्येक फावटी असेंब्लीन आयकता जो आमदार येता तो तेजेर उलयतालो। केसरवाल स्प्रिंग डेव्हलप करपाक जाय टुरिस्ट खूब येता ते बांदलेले आसले ते मोडून गेले। बट फाटल्या 10 वर्सांक जो प्रोजेक्ट जालो ना तो आज बाबांतोन वाज हेच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान आमी तेजो फावंडेशन स्टोन घातला। प्रोजेक्टाची कॉस्ट 5 कोटी पेक्षा चड आसा। आयचा फावंडेशन स्टोन घालता आसतना तेजो वाडदिवस तो आसा। आमचे टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर, आमचे GTDCचे चेअरमॅन बाब गणेश गांवकर, आमचो आमदार बाब उल्हास नायक तुयेकर, ZP सरपंच आणि खास करून म्हाका खूब बरें दिसलें की व्हडा संख्येन हांगासले लोक जमल्या। म्हणजे तुमकांय बी ही केसरवाल स्प्रिंग बेगिनात बेगीन जाल्ली जाय। आमी प्रोजेक्ट 5 कोटी स्पेंड करून म्हाका दिसता कितल्या तेंपान पुरो जातलो रे? 1 वर्साच्या भितर आमी प्रोजेक्ट परत एकदा लोकार्पण करतले। तो मेंटेन करप, तो चलोवप, तेच्या खातीर लोकांचें सहकार्य जाय। आमी केलोच म्हणून जायना। आमी जेन्ना 5 कोटी रुपया मोडटा तेन्ना हांगासर टुरिस्ट येतले, लोकूय हांगा आसतले, तेंच्यांनी तो मेंटेन करपाक जाय। हाडली हळशी उडयली, प्लास्टीक उडयली, हें जावपाक जायना। इट इज अ रेव्हेन्यू अर्निंग प्रोजेक्ट आसा। ताज्या उपरांत तो खूब बऱ्या पद्दतीन चलोवपा खातीर तुमच्या सगळ्यांचें सहकार्य जाय। हय, पुराय साऊथ गोंयांतले सगळे टुरिस्ट जे आसा पळय आनी हांगा येवपी सगळे टुरिस्ट हांगासर खास करून येतले। आज तेज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान एक कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता कितलेशेच कोटी रुपयाची फावंडेशन स्टोन आमी घातल्या। कितलेशाच कोटी रुपयाची हांव कित्याक सांगता, आमी ओवरऑल डेव्हलपमेंट राज्याचो करता आसतना पुराय म्हणजे थोड्या जाणांक दिसोंक लागलेले मोपा येयलो काय ना, सावथाक काय डेव्हलपमेंट जावची ना म्हणून। बट रायटली आमकां टुरिस्ट सगळे साऊथ गोंयानूय येयल्ले जाय। मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर देंवले जाल्यार ते केसरवाल स्प्रिंग पळोवपाक येवपाक जाय। साऊथ गोवा सगळी कडेन वचोंक जाय। ताज्या खातीर अशें ल्हान भाऊन जशें सांगलें रायटली सोदून काडून वेगवेगळे, कारण गोंय जे टुरिस्टीक प्लेस आसा ते पळोवपा खातीर टुरिस्ट वेगवेगळ्या हातून वचपाक जाय। आनी आयचे तेजे जर सगळे पळयत जाल्यार लोक उपयोगी प्रोजेक्ट आसा। मुद्दाम म्हणून पत्रकार म्हाज्या बरोबर आसा, तांच्यांनी सांगचें की ईच एंड एवरी प्रोजेक्ट तेज्या मतदारसंघातल्या खंयचो शेतकऱ्या खातीर, खंयच्या देवस्थाना खातीर, गांवांतल्या कम्युनिटी खातीर, लोकां खातीर अशा पद्दतीच्या प्रोजेक्टाचे फावंडेशन स्टोन घातलें।